सो पया गायज कितलो स्पॉन्जी जाला तो ढोकळा. हो पया ब्रेड. Hello everyone, welcome back to another vlog of Goan Family Files. So आज हांव कुकिंग क्लास करपाक येयला. सो आतां हांव तुमकां बऱ्यो बऱ्यो रेसिपी दाखयतलें आं. आयज स्पेशल रेसिपी आसा ढोकळा रेसिपी. सो पळया फूल कंप्लीट व्लॉग आनी चॅनल सबस्क्रायब करपाक विसरो नाकात. खुबशीं जाणां म्हाजे विडियोज पळयता पूण चॅनल सबस्क्रायब करना आनी म्हाजे रिलेटिव्स फ्रेंड्स तांकां सुद्दां सांगता चॅनल सबस्क्रायब करा. ओके म्हणटा पूण केन्ना चॅनल सबस्क्रायब करिना. म्हाका कशें कळटा चॅनल सबस्क्रायब केला काय ना ते सबस्क्रायबर वाडटा तेजे ऑटोमॅटिकली कळटा न्हू. सो आयज सकाळीं सुद्दां म्हाज्या फ्रेंडाक सांगलेलें करता कितलो टायम लागता सबस्क्रायब करपाक. 1-2-5 सेकंद पुरो. चॅनल ओपन केलो, सबस्क्रायब ऑप्शन आसा तो क्लिक करा. अर्दी म्हणटा आमकां कळना कसो सबस्क्रायब करपाचो तो. सबस्क्रायब करपाक व्हडलेशें कांय पडना, फक्त म्हाजो जो चॅनल तुमी व्हिडिओ पळयता तेन्ना थंय दिश्टी पडटलें. सायडीन सबस्क्रायब ऑप्शन आसतलो तो मातसो क्लिक केल्यार पुरो. सो तुमी फूल ऑन एंटरटेनमेंट पळयता न्हू, म्हाजे व्लॉग पळयता, लायक सुद्दां करता अर्दी. सो एक सबस्क्रायब करपाक तर जाता न्हू. सो प्लीज सबस्क्रायब करा चॅनल आनी हांव तुमकां असो आशिर्वाद दिता जर तुमी सबस्क्रायब केलो म्हाजो चॅनल न्हू जाल्यार तुमचें कितें मनान जी इच्छा आसा, बंगलो बांदपाचो आसा, गाडी घेवपाची आसा, गर्लफ्रेंड कोणाक जाय, बॉयफ्रेंड कोणाक जाय मेळ्ळ्यार पुरो ताताच तूं. सो आतां कुकिंग क्लास जेंगेर येयना न्हू शिकपाक ती न्हू बरे बरे रेसिपी करता आनी खुबदां म्हाका दिली आनी अयान सुद्दां इतले आवडीन खाता जाणा. फाटल्या दिसांनी एक इडली केल्ली, 4 इडल्यो दिल्ल्यो, तितूंतले 2 अयांच्याक दिले आनी 2 हांवें घेतल्यो म्हाका. सो हेणें अयांच्यान बेगीन 2 खाले आनी म्हाजी बीन एक काडून घेतली. इतल्यो सॉफ्ट स्पॉन्जी ती सुद्दां एकदां केन्नाय जर करीत न्हू दाखयता तुमकां कशी करता ती. आनी बेस्ट जाली, बेश्टी खाले हांवें च्यावेन बुडोवन सुद्दां आनी बेश्टी सुकी सुद्दां खावपाक इतली टेस्टी स्पॉन्जी जाता न्हू सांगो शकना. सो प्लीज पळयात. सो सगळ्या पयलीं 2 वाटी बेसन दाखयता तुमकां कितले घेवपाची ती क्वॉन्टिटी. पळया ही एक वाटी आनी ही हांगा एक वतली ऑलरेडी. 2 वाट्यो घेता आमी सारक्यो. सो हे पळय आतां 2 वाटी घेतले. आतां चाळटा हांव. बेसन जे आसा सामकें गाळून काडपाचें, लम्स बीन उरपा जायना तितून, तेका लागून ते मागीर स्पॉन्जीनेस येयना. सो हे गाळून काडले न्हू आतां पीठ आतां दुसऱ्या आयदनान शिफ्ट करता आमी. गायज किचनांतल्यान व्ह्यू पळयात जबरदस्त सामको आनी ते दोंगर बीन आनी हांगा पळय घर सुद्दां आसा कोणालें तेको. घाली आमी 1 चमचो साकर आनी इल्लेशें मीठ स्वादानुसार. इल्लोसो कलर येवपाक लागून मातसो हळदी पिठो पळया, नाजाल्यार मागीर आडूक लागता. चड हळदी पिठो पडत जाल्यार मागीर आडूक लागता खंय जो हें आसा तो ढोकळा. तेका लागून मातसो घालप, मातसो कलर येय सारको. अशें बॅटर आतां बॅटर तयार करता आमी हेजें. आतां हितून उदक घाला आनी इले करून पळोवपा जाय कन्सिस्टन्सी कशी जाता ती. चड पातळूय जावं जायना आनी चड दाटूय जावं जायना न्हू. पळय आतां कशी कितली करता ती कन्सिस्टन्सी. पयलीं उदक इल्लें घालून अशें धवळीत रावं जाय जाल्यारूच तें कळटा मागीर. ना तुमी डायरेक्ट जर उदक 1.5 वाटी न्हू. आतां सद्या आमी 1 वाटी घातल्या. भज्यांची कन्सिस्टन्सी 1 वाटी सोंपना अजून आमगेली. आतां सारकी 1 वाटी सोंपली. तीच वाटी घेतल्या जे बेसन घातलेलें न्हू 2 वाटी, तीच वाटी घेवन आमी आतां अशें बॅटर तयार केला. सो अशें 2-3 मिनटां अशें फेटून घेवपाचें बरें. ते सगळे जे लम्स बीन कांय उरपाक जायना तितून पिठान. सगळें सारकें मिक्स करून घेवपाचें अशें 2-3 मिनटां. 3 मिनटां जावना अजून. 2 चमचे आनी इल्लेशें उदक घालता, दाट जालें दिसता मातशी. सो पळया कन्सिस्टन्सी कशी जावपाक जाय ती. अशें मिक्सरान सुद्दां करूं शकता तुमी. मिक्सरान सुद्दां अशें करून तुमी मिक्सरान वांटपाक शकता पूण उदकाचें मातशें पळोवचें पडटलें कन्सिस्टन्सी. ही आतां पयलीं 1 वाटी सुद्दां घालून मिक्सरान वांटल्यार जाता. सो आतां 2-3 मिनटां जेन्ना तुमी स्टर करतली न्हू मागीर 3 मिनटां मातशें स्टर केलें म्हणटकीर मागीर 10 मिनटां मातसो दवरपाचो तसोच, रेस्ट दवरपाचो तसोच धापून. बॉयल करपाक आतां आमी उदक दवरलां आनी तितून घातला स्टँड. केक टीन हो पळया केक टीन. हितून आतां आमी तें बॅटर घालतलीं. तेजे पयलीं कितें कितें घालपाचें तें सांगता तुमकां.
सो आता ऑलमोस्ट 10 मिनटां जायत येयली. आता सांगता कितें घालपाचें ते. आता बॅटर जे आसा ते ओपन करून दाखयता तुमकां. या बॅटर आता तितून आमी वो इनो हो पया इनो लेमन फ्लेवर इनो फक्त लेमन फ्लेवर इनोच घालपाचो. पोवन घेया जर तुमी घेतली जाल्यार इनो पॅकेट. तितून आता खूब फ्लेवर्स येयल्यात इनोचे. सो एक हे सांगता तुमकां उदक न्हू हांगा इंडक्शनाचेर दवरला ते बॉयल जावपा जाय. तेजे पयलीं इनो घालपाचें ना. ऑन द स्पॉट जेन्ना उदक जेन्ना बॉयल जातलें न्हू फटाफट इनो घालपाचें आनी ते बॅटर जे आसा तें दवरपाचें. दाखयता तुमकां आतां. आयदनाक आमी तेल लावन घेता नाजाल्यार ढोकळा जो आसा तो चिकट्टलो. सो उदक पळय आतां बॉयल जायत येयलां. सो आतां हितून आमी घालुया इनो लेमन फ्लेवर. मातशें वयल्यान उदक फर्मेंट जावपाक. आनी आतां हें अशें बरें स्टर करून घेवपाचें. मिक्स करून चड करप ना मातशें मिक्स जायसर. पळया कशें फुलोन येता तें. आतां आशिल्लें तेज्यानी डबल जालें हें. आतां हे हितून मिक्स हें एम्प्टी करुया ह्या जारान ह्या टिनान. केक टीन जो आसा तितून आमी आतां हें सगळें एम्प्टी करता. सो पळया गायज आतां एम्प्टी केल्लें आतां हें. आतां आमी हांगा दवरता. हे पळया आतां धांपून दवरला. कितलो टायम दवरपा धांपून? 10 मिनटां पयलीं हाय फ्लेमीन मागीर 5 मिनटां 10 मिनटां हाय फ्लेम दवरला. आतां 10 मिनटां हाय फ्लेमीचेर आनी 5 मिनटां लो फ्लेमीचेर दवरपाचें. आनी हांव सामकें एक्सायटेड आसा ढोकळा कसो जाता तो पळोवपाक. तडका मारपाक कितें कितें इंग्रेडियंट जाय ते पळया. एक मिरची घेतली आमी, कोथमीर इल्लीशी, करवील, सांसवां आनी हिंग आनी 1 चमचो साकर. 1 किंवा 1.5 चमचो. सो जेन्ना आमी 10 मिनटां दवरता न्हू 10-15 मिनटां ते सेट करपाक तेन्ना 1 चमचो तेल सुद्दां घातलें जाता. तेल घातल्यार मातसो आनी चड स्पॉन्जी जाता आनी मातसो हें येता कितें म्हणटा तो फ्लफीनेस येता. सो तो एक स्टेप मातसो चुकलो आमचो तेन्ना दवरलें आनी मागीर याद जाली. सो आसूं म्हटलें. सो तुमी लक्षान दवरा. सो गायज म्हाका दिसतालें कितें ढोकळा करप म्हणल्यार व्हडलें कितें नाकार फातरी घेवपाक अश्यो. पूण आतां पळयलें न्हू हांवें तेन्ना कळ्ळें म्हाका व्हडलेंशें कांय ना. सामको इजी आसा. 5 मिनटान जर तुमकां कितें फंक्शन आसा घरान जाल्यार कोणी बारीक सारीक कोण सोयरी बीन येवपाचें आसा जाल्यार न्हू 2 मिनटां व्हडलो टायम लागना. फक्त एक अर्द वर 2 मिनटां म्हणना अर्द वरान न्हू ढोकळा तयार जाता. सो रेसिपी पळय आतां फुडें. सो आतां हांव ढोकळा ओपन करून पळयता शिजला काय ना तो. सो आतां हो चाकू घालून पळोवया असो. जर चाकू क्लीन येयत जाल्यार ढोकळा शिजला. आनी जर चिकटत कितें जर सुरयेक लागत जाल्यार शिजोना आनी मातसो दवरपाचो. आतां हो पळया क्लीन येयला असो तसो. सुरी जी आसा अशी आसा तशी येयल्या म्हटल्यार ढोकळा जो आसा शिजला. हे पळय सो आतां हे इंडक्शन जो आसा तो बंद करता आनी तसो दवरपाचो. आतां कितलो टायम मातसो निवसो थंड जायसर मातसो थोडो वेळ आतां तितूनच दवरपाचो धांपून आनी थोड्या वेळान ओपन करून दाखयता. मागीर आमी आतां तडका मारता. तडका मारपाक दाखयला तुमकां कितें कितें इंग्रेडियंट घेतला ते. आनी आतां हांव मारता. हांव ट्राय करता तडका मारपाचें. अशें तेल कितलें घालपा पळय 2 चमचे घाल. पळय जायत तें 2 चमचे सुमार तेल. सो 2 चमचे सुमार तेल. मागीर तापोवनी मातशें गरम जावनी तेल. सो हे पळय आतां सांसवांनी तितूनूच हांवें हिंग जो काडून दवरलेलो तो घेतला. हो पळया आतां तडका मारुया. धांपून दवरपा मातशें नाल्यार सांसवां जी आसा भायर सरतली तेजी. करवी काडून आतां हितून घालया करवी
मिरची आणि एक उदक हें फूल येदावन मिरसांगो येदावन मातश्यो तेलान फ्राय जाय. मिरसांगो ज्यो आसा मातशे तेलान फ्राय जावपा जाय तितले म्हळ्यार दवरपाचे अशें. आतां एक वाटी उदक एक वाटी न्हू एक वाटी घालचो पडटा. सो गाय पळय आतां कांड जालो कसलो तो तोय दाखोवपा जाय. सो पळया उदक मातशें आनी इल्लें उदक घातलें आमी मागीर हें पळया इतलें उदक घातलें. आतां ही हो एक चमचो साखर घालया हितून. सो गोडसाण तुमकां कितली जाय त्या प्रमाणे एक चमचो 2 चमचो तुमकां जाय तसो आमी एकूच चमचो घातला. आनी पळया आतां कसो उजो पेटलो म्हाकाय खबर नाशिल्लें अशें जाता म्हणून. आतां हांवें बीन घरा कडेन ट्राय केलें आनी उजो पेटलें जाल्यार जाल्लें. सो आमी बेगीन फ्लेमची आसा बंद केली बोयानूच आनी परत दवरलें मागीर बारीक दुसऱ्या फ्लेमीचेर दवरलें. हें पळया गायज आतां हें शिजता अशें उदक आनी तिका खबर आसा तें कितें करता पळय तेन्ना उजो पेट्टा म्हणून. ती सांगतालें म्हाका इल्लें इल्लें करून घाल चुकोन म्हाजें मातशें चड पडलें पळय तो अकस्मात तेका उजो लागलो. मागीर बेगीन आमी बंद केलें गॅसूच बंद केलो आनी मागीर तेका फूक मारली आनी हें केलें मागीर. सो फ्लेमी वयलें सकयल काडलें आनी हितून लिंबू पिळेलो हाफ. सो ढोकळा जो आसा न्हू मातसो आतां थंड सामको पोंच्यान जो आसा थंड जावपा जाय. जर तुमी गरम गरम काडपा वचत जाल्यार तो सगळो चिकटोन पीसीस कुडके जावन येतले. सो आतां आमी तो थंड जावपा दवरला आनी सो आतां हांव ढोकळा असो कट करून घेता सारको सायडीच्यान काडटा तितूंतलो डिमोल्ड असो पळोवपाचो सायडीन सारको आतां सुटलो तो कळटा असो दिश्टी हें जाता पळया. सो गायज हो पळया कितें म्हणटा तो ढोकळा आतां हांव हितून घालता पळया ऑटोमॅटीक पडलो कांय करपाची गरज पडना चड. आतां हेजे आमी पीसीस करुया. पीसीस पयलीं करपाचे आनी मागीर तें घालपाचें पयलीं सारकें. हॅपी बर्थडे टू मी. बरें जालां. सो पयलो न्हू गाय सामकें हांव एक्सायटेड आशिल्लें की कसो जातलो आनी जातलो काय ना पूण बरो जालो. आनी आतां 9 पीसीस जाले सारके. पयलो न्हू कसो कट केलो तो ऑटोमॅटीक तो आपुणूच पडलो. आतां आमी तडका मारलेलो तो आतां हांगा घालुया. सगळ्यांक पडटा ते पडो मागीर दोन उदक आसा न्हू चाकून सगळें सप्लाय वास बरो येयला घमघमीत. सो जे तडका मारलेले ते सगळे स्प्रेड केला हांवें आनी आतां 5 मिनटां रावया कित्याक ते सगळे सोक जावपा जाय न्हू हेका कितें म्हणटा तो ढोकळा जो स्पॉंज आसा तेका सगळे आतां सोक जावनी म्हणून मातशें 5 मिनटां दवरपाचो आनी इतलो घमघमीत वास सुटला आनी ढोकळा जसो जाता न्हू तसो वास येता. आनी म्हाका आतां हो न्हू ढोकळा असो कट करून खावपा म्हाका बरो दिसना असोच पळोवपा बरो दिसता हो. पूण आतां प्लेटीन काडटा हांव आनी एक पीस खावन दाखयता तुमकां कसो जाला तो. सो हो पळया ढोकळा. टेस्टी जाला सामको. आतां ही जी रेसिपी आसा न्हू घरा कडेन वचून करतलें हांव परत. नेक्स्ट जी रेसिपी आसतली तेका लागून आमी हो 1 पेलो तांदूळ ही आतां आमी निवळ धुयतली आनी फुगो घालून दवरितली. सो नेक्स्ट रेसिपी पळोवया तेजी आमी कितें करता ती पळय कितलो स्पॉन्जी जाला. सो पळया गायज कितलो स्पॉन्जी जाला तो ढोकळा. हो पळया ब्रेड कसो सामको स्पॉन्जी ब्रेड कसो स्पॉन्जी जाला.
सो गायज तुम्ही आयचो ब्लॉग आमचो तुमकां आवडलो काय ना तो कमेंट करून सांगात आणि चॅनल सबस्क्राईब करपाक विसरू नाकात आणि अशीच मेळोया नेक्स्ट ब्लॉगान सामकी बरी सामकी धमाकेदार रेसिपी घेवन येतली हांव तुमच्या वांगडा आणि हांवूय बीन ही आतां रेसिपी घरा कडेन ट्राय करतले ही आतां हांव सद्या कुकिंग क्लासीस जॉईन केल्या कुकिंग क्लासीस जॉईन केल्या आणि हांव आतां एक एक रेसिपी शिकता बरी बरी आणि तुमच्या वांगडा हांव सगळे रेसिपी शेअर करतले आणि नेक्स्ट जी आता रेसिपी आसतली तेका लागून तुम्ही पयला आसतले आता तांदूळ ते आता फुगो घालपाचा ते तुमकां सगळे इन डिटेल फुडल्या नेक्स्ट जेन्ना ती रेसिपी येतली तेन्ना तुमच्या वांगडा शेअर करतले हांव आणि ढोकळा इतलो टेस्टी जालो न्हू खरें ते तेल घालून तेल सुद्दां बरें जालें म्हणटा म्हाका जाल्यार तेल चड आवडत ना मागीर ती जी टीचर आसा म्हाजी ती म्हणटाली आरे आतां तेल घालून कसो जातलो देव जाणा कसो जातलो देव जाणा पूण फायनली इतलो बरो जालो टेस्टी जालो सो ट्राय करा आणि सांगा म्हाका तुमचे कितें सजेशन आसा ते